आयज हांगा फुटसालचो ग्राउंड तुमी शब्द दिल्लो लोकांक आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान आनी मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी हे करूं शकले तुमच्या खातीर. आयज ह्याच मतदारसंघात आयज तुमचे नेतृत्व सकयल एक आनी कितें जर प्रकल्प घेवपाक जाय, तरुण पिढीक जर कितें जाय आनी कॉलनीन कितें डेव्हलपमेंट एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी वेगळ्या तरेन एंगेज करपाक गरज आसा. आनी डॉक्टरान जर सांगलें म्हाका की ह्या फुडल्या 10-15 दिसां भितर की बाबा ह्यो प्रकल्प आमकां घेवपाक जाय, घेवपाक कांयच हरकत ना. इलेक्शना पयलीं तुमकां खात्री दितात की इलेक्शना पयलीं आमी ते कंप्लीट करतले आनी एक वेगळ्या तरेन. आनी आयज ऑलरेडी 30 कोटी रुपया वॉटर ऑगमेंटेशन आमी दिल्ले आसा थ्रू आमचे अमृत स्कीमच्या माध्यमांतल्यान. आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय. म्हाका तरी दिसता की आयज जेन झी आनी तुमचें जनरेशन जें आहा ते जनरेशनाचे जे विचार आहा ते समजून घेवन आयकून आमी वेगळ्या तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करपाक जाय. परत एकदां सांगता की आयज तुमी यंगर जनरेशन जे आहा तेंचे विचार वेगळे, पूण आयज परिस्थिती अशी आहा की प्रत्येक पॉलिटिशियन जो आहा ते आयकचें पडटा जेन झीचें कितें आहा तें. आयज जेन झी एक शब्द फक्त उरोवंक ना, एक विचारधारा, एक वेगळे तरेची उर्जा, ते उर्जाचे विचार समजून घेवपाची गरज आहा. आनी ते समजून घेतल्यार म्हाका दिसता खुबशे गोश्टी आमी करूं शकता आनी करपाची गरज आहा. The voice for Coin.